आशिल्ल्या मुखेल सोयऱ्यांक डॉक्टर जस्टिस फेर्दिनबाब रेबेलो, प्रोफेसर पीटर ओनी डिसूजा, ॲडव्होकेट क्लिओफास कुतिनो आणि आयच्या चर्चा सत्राचे मॉडरेटर श्री किशोर नायक गांवकार आणि तुमकां सगळ्या मानेस्तां. सूख आणि दूख ही रात आणि दीस कशी. आयचो दीस अजीब गोंयचे गजब पॉलिटिक्स ह्या पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो हे खरें म्हळ्यार आमचे सामको खोशयेचो खीण. पूण केन्ना केन्ना खोशयेच्या खिणाक एक दाग आसताच. आमकां काल एक दुखेस्त बातमी मेळ्ळी. कोंकणीचे सरदार, खरें म्हटल्यार राखणदार बस्ती वामन शेणॉय काल अनंतान विलीन जाले. तांच्या घरच्या बरोबरच संवसारभरच्या कोंकणी मनशांक ही आमची सामकी दुख्खाची गजाल. आमकां तर एक घरचोच मनीस गेलो अशें जालें. बस्ती माव रावताले त्या थंय पयस मेंगलोरान, पूण तांचो सगळो जीव, काळीज, मन आनी कान आसताले संवसारभरच्या कोंकणी लोकां मदीं आनी मूळ पीठ गोंयांत. संदेश तांच्या मोगाचो. तांचो फोन आयल्यार दोगूय वरांची वरां कोंकणी खातीर कितें करूं येता हाचेर भासाभास करताले. हांव मागतां एक मिनीट उबे रावन ह्या अखंड भारताच्या चळवळींतल्या मनशाक आमी आर्गांवपी. देव बरें करूं. संदेश प्रभुदेसाय, आज तुम्ही सगळे ताका ज्येष्ठ पत्रकार म्हणून वळखतात. शोभा आणि मनोहर प्रभुदेसायलो मदलो पूत, मस्तो, आडांगी म्हणटा म्हणटा चळवळीतलो नेतो, झुजारी, पत्रकार म्हणटा म्हणटा अ फायटर इज अ रायटर केन्ना जालो कळ्ळेंच ना. मिस्टर संदेश प्रभुदेसाय, आज तुजो दीस. आमच्या सोयऱ्यांक माचयेर हापून तुका आपोवणें. आपयता बाब किशोर नायक गांवकार, संपादक, गोवन वार्ता लायव्ह हांकां. किशोर बाबा कोण वळखना. तूं ह्या पेडणेचो हो झील बँकेन काम करतालो, पूण थंय ताचें लक्ष लागलें ना. कॉलेजींतल्यान दैनीक गोमंतका खातीर पत्रकारितेचें प्रशिक्षण घेतिल्लें. म्हणटकीच पत्रकारितेचे चटकेंतल्यान बँकेक स्वस्थ बसूंक दिलें ना. तांणी गोवा दुतांतल्यान उपसंपादक म्हणून आपली बॅटिंग सुरू केली आनी गोवन वार्तान गेले. आतां तांची खरी वळख एक अस्वस्थ पत्रकार म्हणूनय आसा. संदेश प्रभुदेसायची कार्यावळ म्हणटकच मातशें कितें तरी वेगळेपण आसतलेंच, पूण ताची धूव रुचा प्रभुदेसाय ताज्याय फुडलें. ताणें सांगलें, बाबा फुलां दिवप ना अशें म्हणून ताणें नोटबूक आनी 24 वरां जे चलता सॅनिटायझर हाताक लायलो काय तें भेट म्हणून हाडल्या. रुचा प्रभुदेसाय, तुजे कडेन मागता की किशोर बाबाक तो येवकार दिवचो. संदेशा कडेन मागता प्रोफेसर पीटर रोनाल्ड डिसूजा हांकां माचयेर हाडचें. डॉक्टर पीटर डीडी कोसंबी चेअरचे गोवा युनिव्हर्सिटींतले विजिटींग प्रोफेसर आसात. हांच्या आदी ते इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ एडवान्स स्टडी शिमला हांगा डायरेक्टर म्हणून आशिल्ले. 1996 ते 2003 मेरेन ते गोंय युनिव्हर्सिटीन डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल सायन्सान मुखेली आशिल्ले. तांचे संशोधन आनी सल्लागार म्हणून खूब संस्थांनी काम केलां. तांणी संस्थाय उबारल्यात. तांचे मेन डेमोक्रेसीचेर प्रभुत्व आसा.
म्हणजे डेमोक्रेसी आणि डेमोक्रेसीन लोकांची कशी गुलामगिरी आसा, डेमोक्रेसी आमी कशी बऱ्या तरेन इम्प्लिमेंट करूंक शकता हो तांचो आवडीचो विशय. बायरूच्या तांकांय तुवें येवकार दिवचो. संदेश हो गर्भगिरेस्त पैशांनी न्ही, इश्ट परिवारान. ॲडव्होकेट क्लिओफास कुतिन्हो हो नामनेचो वकील आणि संदेशाचो घट्ट कॉम्रेड इश्ट. हांव मागता संदेशान क्लिओफासाक माचयेर हाडचें. ॲडव्होकेट क्लिओफास कुतिन्हो हो दिसपाक थंड आनी शांत, पूण ताज्या मेंदवाच्या कारखान्यान कितें चलता हें कळपाक कुसता. जस्ट सेईंग अशें म्हणून तो कितले कितें लिपिल्ले प्रश्न लोकां मुखार दवरता ते फेसबूक जे लोक पळयता तांकां दिसताच आसतलें. ते सातत्यान दिसाळ्यांनी बरयता. तांचें खरें बरोवप PSU म्हणजे प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट्स युनियन ही विद्यार्थी संघटना आशिल्ली तातूंतल्यान सुरवात जाल्ली आनी उदेंताचे ते संपादक आशिल्ले. ते कार्य कॉलेजीन कितलींशींच वर्सां शिकयतात. ताका अपवाद आसा तो 1991 आनी 92 जेन्ना ते ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास आशिल्ले. बायरूच्या तांकां येवकार दिवचो. आनी मातश्यो मोठ्यान ताळयो मारल्यार जाता. आतां हांव मागता संदेशा कडेन डॉक्टर जस्टीस फेर्दीन बाब रिबेलो हांकां तांणी मनान माचयेर हाडचें. फेर्दीन बाब रिबेलो हांची अनेक रुपां आसात. ही इज अ फॉर्मर चीफ जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हाय कोर्ट, former judge of Bombay High Court. He has been senior advocate at Bombay High Court. And from 2011, he has been working as arbitrator and consultant. And 1977, he was elected as Legislative Assembly. हातून ताणी गोवा दमण दिवाचे ताणी काम केलें. आमी फेर्दीन बाबाक आपोवपा खातीर तांच्या घरा गेली आनी तांच्या घरा भायरूच इतलीं फुलां आसा न्ही, सो हांव सामकें अपुरबायेन त्या फुलांक पळयतालें. सो तांची मिसेस आयली आनी म्हणपाक लागले दीस इज ऑल डन बाय हिम हांव म्हणून. मागीर म्हाका दिसता कमीत कमी 50 फुलझाडां आनी आसा इतलीं सुंदर आसा. कोवीड सोंपतकच तुमी एक दिसा तांच्या घरा वचचेच. आनी परत आमी तांच्या घरान गेली आणि ताणी म्हळें आफ्टर आय रिटायर्ड आय फिनिश माय डॉक्टरेट. म्हाका आनी एक धक्को बसलो म्हणून हांवें सुरवातेक म्हळें की फेर्दीन बाब हांकां अनेक रुपां आसा. आयज 3 जानेवारी आमची साऊबाई सावित्रीबाई फुलेचो दीस. ही एक व्यक्ती अशी आसा, खूब जाण भारतांतले खूब जाण लोक विचारतात की ही सावित्रीबाई फुले कोण. म्हाका दिसता हांव वा म्हज्या सारके कितल्योशो बायलो आनी कितलेशे दादले हांगा अशी आमी आसची नाशिल्लीं जर सावित्रीबाई फुले आनी तिचो घरकार ज्योतिबा फुले नाशिल्लो आनी तांणी जें काम केलें तें करूं नाशिल्लें. सावित्रीबाई फुले ह्यो देशांतल्यो पयल्यो शिक्षिका अशें म्हणटात. तेणें समाजा कडेन हट्ट धरून लोकांचें शेण फातर खावन बायलांक शिकयलें. आयज तिजी 191वी जयंती. संदेशान चुकून 135वी बरयली, ताच्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करतां आनी मागतां की तिका फुलां ओंपची. फेर्दीन बाब.
तुमच्या सगळ्या वतीन आता खिणायला लोकार्पण सुवाळ्याचं लोकार्पण म्हणजे लोकांक अर्पण करपाचे. तुम्ही म्हणटले अजून मेरेन हांवें पुस्तकान कितें आसा तें अजिबात सांगूंक ना आनी हांव तें सांगचेंय ना. कारण कितें जाता जेन्ना पुस्तकान कितें आसा तें सांगलें काय उत्सुकता जी आसा ती कमी जाता. सो त्या खातीर हांव तें कांय सांगचें ना. पूण एक गजाल सांगता. पयलो जेन्ना ताजो चॅप्टर जो आसा तो हांवें वाचलो तेन्ना ताणें कांय जी विधानां पुस्तकान केल्या म्हजे तकलेन आयलें तेन्ना ताका कांय सांगना हाका पिशें लागलां. दीस इज नॉट करेक्ट म्हणून. मागीर म्हज्या कांय मित्रां कडेन हांव उलयलें, कलिगां कडेन उलयलें आनी खूब आमी चर्चा केली. अरे हाणें हें विधान अशें कशें केलां तशें कशें केलां. पण तो ठोस ताजी भुमिका आपली मांडटा. ओके म्हळ्यार चल हाजेर चर्चा जातली, वाद जातली. एक्चुअली वाद सुरू जालेच. आणि लास्ट चॅप्टर वाचलो तेन्ना म्हज्या काळजाची धडधड तेन्नाच्यान बरीच अशी वाडपाक लागल्या की कितले लोक ताजेर पात्र जातले आनी कितें जातलें खबर ना. सो ह्या पुस्तका बरोबरच हांव म्हणटा की संदेश आयच्यान तुमची जबाबदारी ताका सांबाळपाची. फेर्दीन बाब पुस्तकाचे लोकार्पण करचे. मातशें लागीं बाई मातशें लागीं कोविड संदेश म्हणटा आपल्यान जे कितें बरयलां तें रिसर्च म्हणजे जी विधानां आसा ताजेर आपल्यान खोलायेन अभ्यास केला, संशोधन केला आणि त्या संशोधनांतल्यान आपल्यान हो शोध लावन जे कितें बरयलां. सो दीस इज रिसर्च जर्नलिझम. आणि ही रिसर्च वा अशें खोदून उलोवपा खातीर ताजे कडेन खूब मित्र आसा. आनी म्हाका खरें सांगूं केन्ना केन्ना रागूय येता. पण केन्ना केन्ना अशें जेलसी जाता इतले लोक आसा ताजे बरोबर म्हणून. एक असो मेंटर, एक अशी व्यक्ती ज्या व्यक्तीन संदेशाक सदांच म्हणजे केन्नाय कितल्याय वेळार खंयच्याय राती कितेंय प्रश्न विचारलो जाल्यार ताज्या मनांतली जी गजाल आसा जे ताका सांगपाक जाय ताज्या खातीर फोन घेवन पासियेसान सांगलें वा ताजे बरोबर बसून एक्सप्लेन केलें ते आशिल्ले सर्गेस्त अमृत कासारबाब. आयज हें पुस्तक अमृत कासारबाबाक संदेशान ओपला. हांव मागतां की ह्या पुस्तकाची प्रत सरोजबाई दांडेकर नाजाल्यार विवेक बाबान तांच्या चल्यान ही घेवची. जुझे लॉरेन्सो अनेक रूपाचो व्यक्ती, पोएट, रायटर, एडिटर आणि बऱ्यातलो बरो इश्ट.
ताणें सगळें एडिटींग आनी संदेशाची जी कोंग्लीश भाशा आसा ती जाग्यार घातल्या. हे पुस्तक येताना आनी एक नवीन गजाल जाली. पुस्तक आपल्याक बरोवंक जाता, खूब वर्सां जाली तो सांगत आसा, खूब जाणांक सांगलाय आसतलें. दत्ता बाबा कडेन तो उलयता, तिमले सराक सांगला, म्हाका पुस्तकां बरोवन क्लियोफाता कडेन उलयता. तो विचार करता करता एक नवीन कल्पना जी 2-3 वर्सां जाली ताज्या म्हणजे रमा हरमलकरान सांगली. रामा हरमलकरान सांगली. रिप्रो इंडिया लिमिटेड हे एक अशें ऑर्गनायझेशन आसा जे पुस्तकां प्रिंट करता आनी ताजे डिस्ट्रिब्युशन करता आनी डिलिव्हरी ऑफ बुक्सूय करता. तांचे खाशेलेपण म्हणजे तुका जितल्यो कॉपी जाय तितल्योच प्रिंट करता आनी मुळावो जो कॉस्ट आसा, बेजीक जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आसा त्या पर बुकाचो तितलोच तुजे कडल्यान घेता. म्हणटकूच तुका पुस्तकांची रास करून खंय तरी दवरपाची गरज ना. सो झिरो इन्व्हेंटरी म्हणटात ते. सो ती प्रपोजल आमकां आयली आनी रामान सांगलें की तूं करतलो. ताणें हय, कारण आमचे कडेन गोवा न्यूज पब्लिकेशन आशिल्लेंच. सो हें पुस्तक रिट्रो इंडिया लिमिटेडाच्या हातूंतल्यान प्रिंट जाला आनी गोवा न्यूजान पब्लिश केला. हांव आपयता रामा हरमलकराक ताची कॉपी घेवपाक. हांगा म्हाका रिप्रो इंडिया लिमिटेडाचे मिस्टर प्रमोद खेरा हांचे उपकार आठवशेचे दिसता. आता म्हजे हांगा काम सोंपत आयला. आता हांव सूत्रसंचालक जायना. हांव संदेशाची बायल प्रशांती तळपणकर. फॉर्मल वोट ऑफ थँक्स हांवूच मांडटा आनी भासाभासीची जी सुत्रां आसा ती मागीर किशोर बाबा कडेन दिता. हांगा आमकां ज्या ज्या लोकांनी मदत केली त्या त्या लोकांचे उपकार जुजे लॉरेन्सो, रामा हरमलकर, प्रमोद खेरा, अभिषेक रंजन सिंग आनी ताणें सुचयल्लो कूल डिझायन. तुमी डिझायन पळया पुस्तकाचो, सुंदर जाला. आर्ट एंड कल्चर अशोक बाब परब आणि जाणे जाणे रेफरन्सेस जे केले म्हणजे संदेशान जांचे रेफरन्सेस घेतल्या त्या सगळ्यांचे देव बरें करूं. तशेंच मुद्दाम मदत करूंक आयिल्लो आशिश कामत, रुचा प्रभुदेसाय आनी पलाश अग्नी स्टुडिओ, तुमचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी हांव आतां म्हजी सुत्रां किशोर बाब हांचे कडेन सोंपयता. पॅनल डिस्कशन सुरू करचे पयलीं जशें 2 उतरां येवकाराची इतले खातीर की पयलीं मागता म्हजे सगळे जर्नलिस्ट कलीग ज्यांचे बरोबर हांवें काम केलां ती उबी राविल्ल्यान फाटल्यान कोणाक कांयच दिसना. सो मातसो जागो करा बसून घे. खरें म्हणल्यार आयज पॅनल म्हणजे भाशणां करपाची ना, पॅनल डिस्कशन करया अशें म्हणून थारायिल्लें. आनी पॅनल डिस्कशनाक हांवें थारायलें की ओके दीस बूक इज ऑन पॉलिटिक्स. सो पॉलिटिशनाक आपयल्या हांगा वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टीच्या आनी तांचे बरोबर हांगा डिस्कस करपा जाता. किशोराक घेवन आमी डिस्कस करपाक शकतात पॉलिटिकल गजाल आनी करपा जाता. आय वॉन्टेड टू कॉल डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज. But then I thought by the time I tell them they agree आणि एक 15 दीस पयलीं तरी वा 20 दीस पयलीं तरी सांगची पडटात न्ही मातशी येयात बीन. आनी प्रत्येकाक हांव फिक्स जर केलें आनी ते फिक्स करून हांगा पावून जर ते सगळेच एक पार्टी भितर पावले जाल्यार
because that is what is happening these days. So actually I did not have such plan. Not because of that. इतल्या खातीर की हांवें हो book जो बरयला, I have not written this book primarily for the politicians or political activists. I have written this book for the voter. The voter to read, think, and then go for elections. So ताका लागून on the eve of elections, I'm releasing this book. आणि तांकां गायड करपाक एक आमी सगळे वोटर्स हांगा थिंकर्स जमल्यात, वेगवेगळ्या फिल्डांतले सगळे थिंकर्स जमल्यात, सोशल एक्टिविस्ट आसात, वेगवेगळ्या पार्टीचे लोकूय म्हाका हांगा दिसतात, अशी सगळे लोक आसात, बाकीचे पॉलिटिकल थिंकर्स आसात, रायटर्स आसात, हे सगळे ओपिनियन मेकर्स. सो अशे सगळे ओपिनियन मेकर्सांक घेवन जे पॉलिटिक्साचेर एक ऑथॉरिटीन उलोवपाक शकतात अशा लोकांक आपोवन आमी एक पॅनल डिस्कशन करचें, अशे तरेन ह्या कार्यक्रमाचें प्रयोजन केल्लें आसा. आनी ताका लागून रियली आय एम टेलिंग यू म्हजो कांयच प्लॅन नाशिल्लो तसो की पॉलिटिशनाक आपोवन करपाचें म्हणून. दुसरें आय वूड जस्ट प्रशांतीन इन ब्रीफ सांगलां, but what Rapro India has started is something completely new, where a writer can become a publisher and he can distribute the books, and the books can be sold without spending anything on printing. It is something, what it is, हे भायर posters लायल्यात, you can go to the website and you can see अशे कितलेशे डॉक्टरेट्स आसतले लोकांचे, कितलेशे आसतले जाका क्वॉलिटी व्हॅल्यू आसा, क्वांटिटी वायज दे मे नॉट बी, बट पयलीं 500 बुक कंपल्सरी प्रिंट करचे पडटाले, आतां ती बात 200-300 करचे पडटाले. आतां ते पासून करपाची गरज ना. यू कॅन प्रिंट 10 बुक्स, यू कॅन प्रिंट 30 बुक्स. दी कॉस्ट इज दी सेम, मातसो कितें तरी डिफरन्स आसता कॉस्टा भितर, अदरवायज इट इज दी सेम, आनी दे टेक दी फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ डिस्ट्रिब्युशन, आनी यू डोंट हॅव टू स्पेंड ऑन प्रिंटिंग. सो अशे तरेचो एक वेगळो कन्सेप्ट विच इज देर इन अमेरिका एंड ऑल फॉर द लास्ट 10 years, तो हांगा तांणी हाडला. सो ताजो पयलो प्रयोग आय थॉट वी वील डू, आनी तो प्रयोग आमी करपाक घेतला. इफ यू वॉन्ट टू नो समथींग मोर अबाउट इट, यू कॅन मीट रामा हर्मलकार ऑल्सो. आनी आय एम टेलिंग दीस बेजिकली बिकॉज म्हजे मुखार हांगा कितलेशेच लोक बशिल्ले आसात, दे हॅव कॅपेसिटी टू रायट, बट तो बूक मागीर मुखार सेल कसो करप हाचो सुद्दां प्रॉब्लेम जाता. सो दॅट प्रॉब्लेम इज नॉट देर नाव, इट इज गॉन. सो त्या दृश्टींतल्यान आनी हांव म्हजो इश्ट किशोरा कडेन सोपयता आनी त्यामुळे डिस्कशन स्टार्ट. हॅलो, आयच्या या कार्यावळीक माचयेर बसलेले सगळे मानेस्त, मॅडम प्रशांतीन सगळ्यांची वळख करून दिल्लेलीच आसा. सो ती फॉर्मेलिटी न करता आमी डायरेक्ट ह्या कार्यावळीक आयच्या पॅनल डिस्कशनाक सुरवात करची. किशोर, एकूच मिनिट, सॉरी एकूच मिनिट. एक गजाल म्हाका मुद्दम सांगची दिसता, किशोर उलोवपा लागतकीर म्हाका लक्षांत आयली की सगळी जर्नलिस्टां मदीं हांव किशोराकच कितें आपयलो. ओके, आसात खुबशे सिनियर जर्नलिस्ट आसात आनी कितें आसा. किशोर कम्स फ्रॉम तुवें पेडणे, आनी एकच इन्सिडेंट सांगता, देन यू वील अंडरस्टँड वाय आय कॉल किशोर. किशोर लँड ह्या विशयाचेर खूब बरयतच आसा. ही वॉज वर्किंग फॉर गोवा दूत. वी नो गोवा दूत कोणा कडेन आशिल्लो, कोण चलयताले. आनी देर वॉज अ इश्यू ऑफ गॉल्फ कोर्स पेडण्या भितर. जो पेडण्याचो गॉल्फ कोर्साचो इश्यू डिटेल स्टडी करून ताणें तो फोडलो आनी ताजो रिपोर्ट बरयलो. ते एक्सपोजर जाले, सगळे लोकांक कळ्ळें, आनी तातूंतल्यान इश्यू जालो, सगळें जालें. आनी ताज्या उत्कृश्ट बरोवपा खातीर आमी किशोराक गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्टान बेस्ट इन्व्हेस्टिगेटिव्ह जर्नलिस्टाचो लॅम्बर्ट मास्करेनस पुरस्कारय बी दिलो. देन गव्हर्मेंट चेंज्ड. आय थिंक दॅट टायम बीजेपी वॉज गव्हर्मेंट वॉज देर, आनी त्या बीजेपीच्या गव्हर्मेंटा भितर थंय गॉल्फ कोर्साचो इश्यू फुडें व्हेलो. तो स्क्रॅप केलोच ना. आनी इतली सगळी बरोवन पुसून एक गव्हर्मेंट तो इश्यू फुडें व्हरता. जे काल बोवाळ मारताले ते आज तो इश्यू फुडें व्हरतात. ह्या हातूंतल्यान तुमी चिंतात, जे सरकार चलताले त्या सरकाराचो पाठिंबो आशिल्ल्या पेपराचो तो रिपोर्टर म्हणून काम करतालो. ही रिटर्न दॅट अवॉर्ड सेयिंग दॅट आय डोंट डिजर्व दीस अवॉर्ड. कित्याक तो इश्यू सुटलो ना, तो सुटलो ना, जाल्यार हें सरकार मुखार घेवन वता. अशे तरेन जमनी खातीर झगडपी एक जर्नलिस्ट, आनी म्हणून हांवें किशोराक ह्या
हॅलो, म्हाका दिसता आयच्या मातशे वयल्या मानेस्ता मदीं हांव जो कितें ऑड तुमकां दिसतालो ते आतां भाईन स्पश्टीकरण दिल्या उपरांत कदाचित आय विल बी मॅचिंग अँड यू विल बिलीव आय एम द फिट पर्सन टू कोऑर्डिनेट दिस पॅनल डिस्कशन. हो बूक जो संदेश प्रभू देसाई भाईन बरयला, and that too on the occasion that we are celebrating 60 years of our liberation. आमच्या गोंय मुक्तीच्या 60 वर्सां पुराय जाल्ल्यान वेगवेगळ्यो कार्यावळी, सरकारी कार्यावळी जाल्ल्यो तुमी पयल्या आसतल्यो. सांस्कृतीक कार्यावळीची आमकां इतली ओढ की आमचे कितेंय कसलें सेलिब्रेशन जालें काय फुगड्यो धाल्यो आनी हेच फक्त करपाचें. वैचारीक मंथन ही गोष्टच कोणाक नाका आयज. या 60 वर्सां उपरांत एखाद्या मनशाची जेन्ना 60 वर्सां पुराय जातात तेन्ना त्या 60 वर्सां उपरांत आपल्या फुल 60 वर्साच्या कार्यकाळाचे सिंहावलोकन रिव्ह्यू करपाचो एक क्षण आसता की आपूण आपल्या जिणेन कितें केलें, कितें करपाचो आसलो, तातूंतले कितल्यो गोष्टी म्हाज्यो पुराय जाल्यो आनी कितल्यो गोष्टी उरल्यो आनी फुडें मुखार आपल्याक कसो वचपाक जाय. आयज हो जो बूक संदेश भाईन बरयला तो बूक म्हाका दिसता एज अ स्टेट एक गोंय राज्य म्हणून 60 वर्सां उपरांत हे आमचे राज्य गेल्या 60 वर्सांत आमी कितें कितें पळयलें, कितें कितें भोगलें, कशें आमी मुखार वचपाचे आसले, कशें गेले आनी आतां मुखावेलो आमचो प्रवास कितें आसतलो हिची दिशा दाखोवपी अशा पद्दतीचो हो बूक थारतलो. ह्या बुकाचें नांव अजीब गोवाज गजब पॉलिटिक्स अशें जरी असलें, हो बूक फक्त पॉलिटिक्स हाचेर अवलंबून ना. ह्या बुकान वास्ट इश्यूज आसात, महत्वाचे इश्यूज आसात जे गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक एफेक्ट करतात. इट इज नॉट ओनली पॉलिटिक्स, it is migration, it is land, the core issue where the whole politics, economics is moving around. या सगळ्या गोष्टींचो धांडोळो संदेश भाईन या पुस्तकान घेतला. अशा पद्धतीचे पुस्तक हे गोंयान आता मेरेन अवेलेबल नसले. म्हणजे तुमकां खंयचीच पॉलिटिक्साचेर सुद्धा जर कसले इन्फॉर्मेशन जाय गेल्यार खूबशी पुस्तकां तुमकां रेफर करची पडटाली. एज ऑन बाकीच्या विशयांचेर तशाच पद्धतीचे प्रत्येकाक गरज पडटाली खूब रेफरन्स करून आणि मागीर इंटरप्रिटेशन लावपाचे. वदळ मॅडमीन सांगलें की ह्या पुस्तकाचो जो लास्ट चॅप्टर आसा त्या लास्ट चॅप्टरा वयल्यान आपल्याक भंय दिसपाक लागलो म्हणून. संदेश भाईन ह्या पुस्तकान जे वास्ट इश्यूज कव्हर केल्या त्या इश्यूजाचेर तांचे इंटरप्रिटेशन तांचे एनालायझेशन तांणी ह्या पुस्तकान केला. विच इज ऑफकोर्स ताचेर डिबेट जातलीच, ताचेर चर्चा जातलीच. प्रत्येकाक तांचे मत हे मान्य जातलेच अशें ना, प्रत्येकाची वेगवेगळी मतां आसूं येत. पूण फॅक्ट्स, फिगर्स आणि जे रिलेव्हंट डॉक्युमेंट्स जे तांणी ह्या पुस्तकान रिफर केल्या, जे पुस्तकान दिल्या ते मात अनडिबेटेबल असतले. कारण दे आर फॅक्ट्स, इट इज फॅक्ट्स अँड इट इज डिपेंड हाऊ यू इंटरप्रिट इट. इंटरप्रिटेशन मे बी डिफरंट बट फॅक्ट्स आर फॅक्ट्स. ह्या सुवाळ्याक जे मानेस्त आयज ह्या माचयेर आसात ते मानेस्त हे आपापल्या क्षेत्रांत एका उंचेल्या पावंड्यार काम करपी मानेस्त आसात. आणि या मानेस्ताच्या हाजिरीन या पुस्तकाचे लोकार्पण सुवाळो जावप हाका खूप महत्व आसा. म्हाका दिसता आमी डायरेक्ट या पॅनल डिस्कशनाक सुरवात करची. जशें हांवें म्हटलां की ह्या पुस्तकान वास्ट इश्यूज आसात. इट इज नॉट ओनली रिलेटेड टू पॉलिटिक्स. आणि ह्या वास्ट इश्यूचेर जर डिस्कस करतलो जाल्यार ताका
खूप वेळ जाय, ताका खूप म्हणजे खूप विषय आसात जे आम्ही चर्चेक घेऊ शकता, पण आम्ही हे विषय एका 3 सेगमेंटान घेतले. द फर्स्ट सेगमेंट इज पॉलिटिक्स, द सेकंड सेगमेंट इज द गोवन आयडेंटिटी विच इज डायरेक्टली रिलेटेड टू मायग्रेशन. गोंयकारपण जो सदांच आता सध्या गोंयकारपण हो सामको फेमस वर्ड जाल्लो आसा. And the third and very important issue is land. So I would like to request the author of the book, संदेश भाईक हांव रिक्वेस्ट करता की ताणी पयली सुरवात करची की हो बूक बरोवची विचार त्यांच्या मनात केन्ना येयलो, कित्याक येयलो, ताणी हो बूक बरोवपाक सुरवात कशी केली आणि कितल्या टायमा भितर ताणी हो बूक कंप्लीट केलो. ऑफकोर्स ताणी जशें सांगले की इलेक्शन्स आता येतात आणि ही हॅज रिटन दिस बूक बेसिकली वोटरांक नजरे मुखार दवरून ताणी हो बूक बरयला. म्हणजे जाणे करून ह्या बुकात जे कितें बरयला ताचेर जागृती जावची आणि वोटरांक विचार करचो की गोंयचो 60 वर्सां फुडलो जो फुडार आसा तो तुम्ही कसो थारायतले हे प्रत्येक जण एकल्या गोंयकार नागरिकान विचार करून तो डिसिजन घेवचो. सो आम्ही सुरुवात करूया की होप ह्या बुकाची निर्मिती ही कशी झाली, कित्या खातीर झाली आणि कितल्या टाइम फ्रेमीन ताणी हो बुक बरयलो. त्याच्या उपरांत आम्ही मानेस्ता कडल्यान ह्या बुका बद्दलची व्ह्यूज आणि त्यांची मतां जाणून घेऊ. थँक्यू किशोर. एक्चुअली हांव आनी खंयचो तरी बूक बरयतालो दुसरो. I had retired from day-to-day journalism basically to get into book journalism. आणि सडनली आय रियलाइज की म्हजे कडेन फक्त 5-6 म्हयनेच उरल्यात इलेक्शन येवपाक. सो आय वॉन्टेड टू रायट अ बूक ऑन इलेक्शन आनी त्या हातूंतल्यान हांव म्हणलो तो बरोवन कंप्लीट करया. आनी इट वॉज जस्ट देर इन सर्टन थिंग्स वेर देर इन माय मायंड. एक्चुअली दीस बूक आय ओ इट टू ऑल दी रिसर्चर्स. गोवा युनिवर्सिटी भितर तर खूप बरी रिसर्चर्स आसात, तांणी खूप बरी रिसर्च केल्ले आसात. त्या सगळ्या गजालीचो हांव वाचत गेलो. म्हणजे हांवें बरोवपाक जितलो टायम काडला ताचे परस म्हाका दिसता 4 काय 5 पटींनी टायम फक्त वाचपाक काडला. आनी दिल्या बिब्लियोग्राफी बुकां भितर फाटल्यान. बट मेन सांगपाचें म्हणजे म्हाका ते कांय गजाली लक्षांत येवपाक लागल्यो. पॉलिटिक्सा बद्दलच्यो कांय गजाली खबर आशिल्ल्यो, नाशिल्ल्यो अशें न्ही. पूण आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसतालें की जस्ट एक रन डावन 63 to 2017 घेवचे परस एक पर्स्पेक्टिवान हो बूक मांडया अशें म्हणजे पर्स्पेक्टीव हांवें रफली थारायिल्लें. बट म्हज्या पर्स्पेक्टिवा भितरल्यो बऱ्योचश्यो गजाली स्ट्रेंथन जायत गेल्यो, बऱ्योचश्यो गजाली म्हाका हळू हळू आनीकय चड कळपाक लागल्यो आनी म्हाकाच एनरिच करपाक लागल्यो जेन्ना हांव हाजे रेफरन्सीस सगळ्यो वाचपाक लागलो जे हांव जर्नलिस्ट म्हणून आज पर्यंत खऱ्यांनीच पळयल्यो नाशिल्ल्यो. कांय गजाली अश्यो दिसताल्यो पूण ताची क्लॅरिटी येनाशिल्ली. सो खूब जाणां कडेन ह्या गजालीचेर हांवें डिस्कस केलें. हांगा डॉक्टर मधू गोडकिरेकर आसा, थंय आशिल्लो, गेलो दिसता म्हाका, आयिल्लो येदो. ताजे गांवांत कुंकळ्यां वचून एक्चुअल गांवकारी सिस्टम पळोवन पसून आयलो आनी कितल्याश्या लोकां कडेन डिस्कस केले सगळ्यो गजाली आनी तातूंतल्यान हांव एनरीच जालो. बट एक गजाल म्हाका बरेंशी दिसताली, कारण एक म्हणजे म्हाका दिसतालें की गोंया बद्दल आमकां अजून पर्यंत कांय गजालीची क्लॅरिटी ना. देर आर लॉट ऑफ मिसकन्सेप्शन अबाउट गोवा इन युअर ओन मायंड. सो ती मिसकन्सेप्शन पयस करपाची. दुसरें जे भायल्यान येतात ते भलतीच कितें तरी इम्प्रेशन्स घेवन येता गोंयचे बद्दल. आम आदमी पार्टी आयली लास्ट इलेक्शनाक आनी आपलो दिल्ली मॉडेल हाडून हांगा इम्पोज करपाक लागली. दे थॉट दॅट सेम मॉडेल वील वर्क इन गोवा. आय हॅड व्हेरी गुड फ्रेंड्स इन दॅट पार्टी. म्हजी जर्नलिस्ट फ्रेंड्स आशिल्ले आनी कितें तांकां सांगतालो की बाबा तुमी एकूय सीट जिखचे ना. ते सांगताले आमी 35 सीट जिखतले. सो ह्या द डिफरन्स. सो हे कित्या खातीर जाता ह्या गजालींतल्यान खूब विचार तकले भितर चलत आशिल्लो. ह्या खेपेक आतां परत वेस्ट बेंगाल मॉडेल इज इम्पोज्ड आनी तांकां दिसता की त्या मॉडेलान चल्ली जाल्यार गोंया भितर सगळे मतदार आसा ते आमचे फाटल्यान येतले. मदींच कोण तरी परत अजुनूय लोक शाणे जायनात. आम आदमी पार्टी येता आनी भंडारी चीफ मिनिस्टर, ख्रिश्चन डेप्युटी